पहले ठीक है। Huge pile of plastic, plastic garbage. इष्टानो तुमका दिश्टी पडटा ही गार्बेज ही आतां हॉटेलांतली काय हॉस्पिटलांतली काय आनी खंयची ती आमकां खबर ना, बट सगले फाटल्यान सावन आख्खीच गार्बेज डंप केल्या। आतां पयले सुवातेर हो तुमकां हांव लोकेशन सांगतां, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जें मडगांव आसा तेज्या ऑपोजीट शेतांक हें शेत सगलें, आनी ह्या शेतांक तशेंच तेणें तीं आडसरां इकता, तीं आडसरां पासून सगलें हाडून हें डंप केलां। तिंगा तुमकां मागीर तुमकां दाखयता, पूण हें हे भाशेन म्हाका दिसता सोसड्यार व्हरपाचें बंद केलां, आनी हिंगा विजयाच्या घरा फाटल्यान हो आनीक एक सोसडो जाता। हो एक व्हडलो आमकां समजना हें कितें म्हूण कितें चल्लां तें, पूण हो येदो हें बरो तेप जालो हें डंप करता तें बरो तेप हें सगलें डंप केलां। आनीक ह्या सायडीक म्हज्या रायट सायडीन रिवर साल आसा, आतां पावसाक हें सगलें रिवर सालांक वयतलें। त्या भायर आमचें जें ग्रावंड वॉटर हें आमकां लागीं आहा, हिंगा ह्या सुवातेर लागीं ग्रावंड वॉटर आहा, हें सगलें कंटेमिनेट जातलें आनी सगलें भितर जमनीक वयतलें, आनी जमनीक गेले उपरांत मागीर ग्रावंड लेवल जो वॉटर आहा न्हू तो वॉटर सगलो पिड्यार जातलो। हें हितूंक कितें आहा म्हणटा समजना, हितूंक आतां हॉस्पिटलाची गार्बेज आसा काय हॉटेलाची आसा होच मोठो प्रस्न। कित्याक हितूंक थोडे इलेक्ट्रिकल पासून कितें कितें दिश्टी पडटा, पायपांशी दिश्टी पडटा, जायतें कितें कितें दिश्टी पडटा, घडये हितून सेरॉमीक पासून आसूंक शकता, पूण हेजेर आतां कोण एक्शन घेतलो? हें फकत आमी आवाज करपाचो, एक्शन घेवपी ऑथॉरिटी मेल्यो? तांकां सरकार पगार दिना, तेणी तेंचें काम करप न्हू? काय तेय हेंचे कडल्यान हें डंप करा तुमी आनी आमकां कितें दिया म्हूण रावता? ज्यो ऑथॉरिटी कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा त्यो हें काम कोणाचें तेंचें न्हू? न्हिदोन आहा सगले? आतां हेजेर कोण एक्शन घेतलो? हें कितें दर एका गोंयकारान आयज जागृत जावपाची गरज आसा। हें अशें चलत रावलें जाल्यार जातलें कशें? हें कितें? हें सगलें कितें? पळया तुमीच पळया कितें। जशें सरान सांगलां, आमी लोकेशन आसा इन फ्रंट ऑफ द डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल। ओके, आनी पळोवंक शकता सगली गार्बेज फूल पायल्ड अप, जे वेंडर्स आरसोल इंकताय रस्त्याचेर तेंगे सगलीं आडकापां सगलीं आनीक सुकोंक आयलो आहाय। आतां ही गार्बेज मॉन्सून येतलो, पावस पडटलो, आनी आमगे वॉटर टेबल आखो कॉन्टेमिनेट जातलो। सो लागशिल्ले लोक हिंग जो रावता तेंको बांय आहाय, तुमगे बांय फाल्यां कॉन्टेमिनेट जातल्यो, ते बांय पेडेर जातल्यो। सो हांव हे जाग्यार सुवातेर निलेश काब्राल एनवायरमेंटल मिनिस्टर तुका इनवायट करतां। ऑनरेबल एनवायरमेंट मिनिस्टर निलेश काब्राल, आय एम इनवायटींग यू टू हिंगा यो ऑपोजीट टू डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, आनी हेजेर सारकें चवकशी करून घे। हें खुंयसो येता, कित जाता, आनी कितको आहा, वेदरली लिगली आहा वो वेदरी कोण इलिगली हो धंदो कोता तें मातशें चोय, बिकॉज सरावंडींग जो विलेजस आहाय तुमगेल्यो बांयो आर एट रिस्क। फाल्यां बांय एक पार्ट कॉन्टेमिनेट जावन पोल्यूट जाल्यो न्हू, तुमच्यान तें पोतून हें करूंक जावपाना, ब्रिंग बॅक करूंक जावपाना उदक क्लीन वॉटर। सो हिंगा सगलें मेजर डिस्ट्रक्शन, आनी विजय सरदेसाय पासून हिंगे चोयचें, हिंगे सुवातेर हें चोयचें। ओके, आनी हें आमकां दिश्टी पडटा मातशें मुखार गेलो जाल्यार धाकलेशें स्क्रॅपयार्ड टायपशें आहा, आनी तें कोण मायग्रंट कोण रावता खबर ना आमकां, पूण तिंगा लोक रावता आनी कितें कितें डंप केलां, बॉक्सांचीं आनी कितें कितें डंप केल्लें आहा। आतां हें चल्लां तें हें सगलें लिगलायज केल्यार बरें आसलें दिसता, हेजेर एक्शन घेवपा वाटेचें हें लिगलायज करा। हीं सगळीं शेतां त्याच पासत दवरा गार्बेज डंप करपाक, तें बेश्ट जातलें। सगळ्यो ऑथॉरिटींक पावटीन पावट आमी देर धाडपाचें आनी जागे करपाचे। तुमी तुमकां खंयची कशी आसा तुमी पगार घेता रे?
तुम्ही आमचे टॅक्सपेयरांचो पगार जो घेता पैसो जो घेता तो तुमकां कसो पोसतलो तुम्ही तुमचें काम सारकें करना तें कन्सर्न ऑथॉरिटी हेका 100% रिस्पोन्सिबल आतां गोंयकारांनी पळोवन घेवपाचें फुडलें कितें तें बरो तेप जालो हें सगळें चल्ला